स्वच्छ भारत नितळ गोंय ही केंद्र सरकाराची आणि राज्य सरकाराची घोषणा. ते नदरेन सरकार पावलां उडयता. ताचोच एक भाव म्हणून बेतकी खांडोळा पंचायतीन थाराव घेवन वाटेर कोयर वडोवपी सापडचे ह्या हेतान सीसीटीव्ही कॅमेरे बसयिल्ले. पूण नावाडग्यांनी हे कॅमेरे फोडपाक सुरवात केल्या. सरपंचान माड्डोळ पुलिशेंत रितसर FIR दाखल केल्या. ग्रामसभेची मागणी आनी थारावा प्रमाण कोयर उडयतात त्या वाठारांत 11 सीसीटीव्ही कॅमेरे बसयल्यात. हे कॅमेरे सगळ्या घडामोडीचेर नदर दवरतात. लोक कोयर उडयतात थंयच कॅमेरा बसयल्यात. पूण कोणे समाज विद्वाट्यान आतां हे कॅमेरे फोडून उडोवपाक सुरवात केल्या. अशें करूं नाकात. गांव नितळ दवरपाक आदार करात. सरपंचान उलो मारला. कॅमेरा फोडप्यांचेर खर कारवाय करतले अशेंय सांगलां. आयज बेतकी खांडोळाच्या ज्युरिडिक्शना भितर ही तामसुली ह्या वार्डात आयज आमी हांगा उबे आसा आनी तुमी पळयता आसतले की फाटल्यान म्हाज्या एक कॅमेराचो स्टँड आसा, CCTVचो स्टँड आसा आनी वयर तो स्टँड वयर कॅमेरा बाकीचे तेजे पॅनल बी आशिल्ले ते थंयसर ना. आतां कशें आसा की बेतकी खांडोळा पंचायतीन एक 2-2.5 वर्सां आमकां आयज पंचायतीन जाली आनी जेन्ना बेतकी खांडोळा पंचायतीन असो ठराव घेतलो की कचऱ्याची जी समस्या ती कचऱ्याची समस्ये बद्दल खुबशे प्रश्न आमकां येताले. ताका लागून जेन्ना सरपंच म्हणून पदाचो हांवें जेन्ना ताबो घेतलो तेन्ना पयलें जें हांवें काम जें केलें तें म्हणजे डोर टू डोर कलेक्शन करपाचें आमी ठरयलें आनी ताका लागून कॉन्ट्रॅक्टरूय बी आमी अपॉयंट केलो. त्याच बरोबर 15 फायनान्सचो फंड येता त्या फंडांतसून आमी कचऱ्या खातीर आमी एक गाडी बी घेतली आनी हे सुरळीत आमचो कचऱ्याची जी समस्या आसली ती इल्ली इल्ली हे जावपाक लागली. आतां जालें कितें की आमकां मागीर आमचे जे प्रस्ताव पंचायतीचेर येयलो की इतलें काम करता आसतना सुद्दां आमच्या खुबश्या जाग्यांचेर आमच्या कचरो आमकां दिसपाक लागलो की लोकांच्यो खुबश्यो कंप्लेनी आमच्या कडेन येयल्यो. तेन्ना एक आमी पंचायती मदीं ठराव घेतलो की आमी हांकां कॅप्चर्ड करपाक लागून हे लोक कोण जे हांगा उडयता तांकां कॅप्चर्ड करपाक लागून आमी एक पंचायतीन ठराव घेवन प्रत्येक जाग्याचेर ज्यो जाग्यांचेर जो कचरो आसता, ब्लॅक स्पॉट जे आसता त्या ब्लॅक स्पॉटांचेर आमी CCTV कॅमेरा बसयतले असो एक आमी ठराव घेतलो आनी आमी त्या ठरावाच्या माध्यमांतल्यान आमी एक 9 कॅमेरा घेतले आनी ते प्रत्येक जे ब्लॅक स्पॉट आसले त्या जाग्यांचेर व्हरून आमी ते कॅमेरा इन्स्टॉल केले. ताका लागून मातशे खुबशे कचऱ्याची समस्या जी सुटली आनी खुबसो कचरो कमी जावपाक लागलो आनी आमचो सुंदर असो बेतकी खांडोळाचो जो गांव आसा तो स्वच्छ दिसपाक लागलो. अशीच एक मागणी फाटल्या ग्रामसभा जी आमी घेतलेली ते ग्रामसभेक एक अशी तामसुले लोकांची किंवा तळ्यांच्या लोकांची जे आमचे लोक आहा तेंची एक मागणी येयली की ह्या ज्या स्पॉटार आमी आयज उबे आहा त्या स्पॉटाचेर एक CCTV कॅमेरा इन्स्टॉल करचो म्हणून आनी तो ग्रामसभेचो जो ठराव आसलो त्या ठरावाच्या अंतर्गत आमी हांगा एक CCTV कॅमेरा इन्स्टॉल करपाचो ठरयलो आनी फाटल्या ह्या म्हयन्याच्या 20 तारखेक आमी हो कॅमेरा इन्स्टॉल केलो विथ मेमरी कार्ड आनी भितर सगळे SIM कार्ड आसले. पूण 20 तारखेक जेन्ना हो इन्स्टॉल केलो तेच राती कडेन म्हणजे 21 तारखेक सकाळीं 1 वराचेर म्हाका दिसता हो कॅमेरा कोणी तरी हो कॅमेराचो पॅनल किंवा कॅमेरा काडून फोडून तो तुमकां दिसतलो हांगा की हांगा फोडून तेणें उडयल्लो आसा. म्हणजे हांव ह्या आमचे जितले हांव बरें काम करपाक सोदता किंवा म्हाजी पंचायत आयज जितलें बरें काम करता ते बरें काम करता आसतना कोणाक तरी एक खटकता अशें म्हाका दिसता. कित्याक ह्या समाज विध्वंसक जे लोक आसा किंवा समाजा खातीर कितें बरें काम करता आसतना ते तांकां नाका जाल्लें आसा अशे लोक हीं कामां करतात आनी अशें हांव हे सगळ्या तुमच्या माध्यमांतल्यान हे सगळ्या लोकांक सांगूंक सोदता की अशा तरेचे लोक जे आयज आमच्या बेतकी खांडोळान जे आसा किंवा कोणीय हें जें कृत्य केल्लें आहा पळय ताका पंचायत तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेतली. ऑलरेडी आमी FIR फोंडा मार्डोर पुलीस स्टेशनाचेर ऑलरेडी आमी FIR आमी फायल केल्ली आसा. त्याच बरोबर एक सस्पेक्ट हांगा आमकां मेळ्ळो आसा तेजी बी चवकशी आयज आमच्या PI मार्दोल हेणी आयज केल्ली आसा. पूण तितून व्हडलेशें आउटकम कांय गावलें ना. पूण म्हाका पुरेपूर खबर आहा की हे कोणी लोकांनी केला ते आमकां खबर आसा. ऑलरेडी पुलिसांक तेंची नांवांय गेल्लीं आसा आनी तेंची बी आतां कारवाई ह्या थोड्या आनी एक फुडल्या एका विका भितर जातली आनी निश्चितच हे जे कोणी कृत्य केला पळय ताका आमी धरतले आनी तेजेर एक स्ट्रिक्ट एक्शन आमी घेवपाचें ठरयतले. परत एकदां तुमच्या ह्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की लोकांक इतलें सांगूंक सोदता आमी आयज
पंचायत फंड म्हणू नाका किंवा आमदाराच्या फंडांसून म्हणू नाका, आमी खुबशे पयशे मोडून आमी हो कचऱ्याचो जो समस्या आहा ती आमी काडपाक सोदता, ती समस्या आमी हे करपाक सोदता. ताका लागून सगळ्यांनी आमकां बरे तरेचो सपोर्ट करचो. पंचायतीक बरे भशेन तुमी आमकां सपोर्ट केल्या उपरांत ह्यो कांयश्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो सगळ्यो जाग्यार पडटल्यो. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक आनी ओमकार देशप्रभू.